याचं सगळ्यांचं मी तुम्हाला आभार मानते की अशा प्रकारचे संकल्प आणि ब्लड डोनेशन कॅम्प तुम्ही मांढरेमध्ये सुरू केल्याबद्दल आणि लोकांचा पण छान प्रतिसाद आहे या कॅम्पसाठी. तर मी सगळ्यांचं आभार मानते आणि GMC staff आणि मांढरे पूर्ण मांढरे लोकांचे मी आभार मानते. The main thing is why should we donate blood here? लोक आतां कित्याक रगत दिवंक जाय, जाय तेन्ना रगत दिवया. पण अशें ब्लड डोनेशन कॅम्प आसता आनी लोक रगत दिता म्हणून ब्लड बँकान सगळे ग्रुपाचे स्टॉक आसता आमचे लागीं, सगळे blood group, RH positive, RH negative. आनी जेन्ना एमर्जन्सी येता, any bleeding case, any accident case, relatives friend म्हणटा ते मागीर येता. पयले ब्लड बँकान सगळे ग्रुपाचो स्टॉक बरें आसत जाल्यार आमकां रिलीज करूंक मेळटा. म्हणजे एक्चुली जीव आमी वाचयना, ते जीव तुमी वाचयता. तुमी ते हिरो जे आतां दितात आनी ब्लड बँकाचे सारके स्टॉक मेनटेन करपाक आमकां हेल्प करता. म्हणून it is so easy to give money, clothing, shelter, कोणाकूय कितें दिवपाक, मटिरियल थिंग्स दिवपाक very easy. But when it comes to blood, तुमी तुमच्या आंगाचें काडून दितात. म्हणजे खऱ्यांनीच तें पुण्याचें काम, रक्तदान म्हणटा तें खऱ्यांनीच पुण्याचें काम. Anybody who is more than 45 kg body weight between the age of 18 and 60, regular donors can go on to 65, and we take beyond 60, we take in the hospital setting in the blood bank. Till 65 you can donate blood bank. But here with the camp we will be taking between the age of 18 and 60 years, more than 45 kg body weight. They are checking your hemoglobin, it should be more than 12.5. तुमी तुमचे हेल्थाचे कितें इशू आहा जाल्यार without any hesitation be frank and honest to tell us your health history. म्हणून तुमी ते आमकां सारकें तुमच्या हेल्थाचे कितें आमी विचारतात ते सारकें ऑनस्टली सांगूंक जाय आनी ते सगळे हेल्थ हिस्ट्री तुमचे कॉन्फिडेन्शियल दवरतात. Anybody even with pressure or diabetes, well controlled on medication, can comfortably donate blood. Same criteria, दादल्यांक आनी बायलांक सेम क्रायटेरिया आसा. फक्त बायल मेन्स्ट्रुएटींग ऑर प्रेग्नन्सीचे तांकां दिवंक जायना. आनी नर्सींग मदर भुरग्यांक दूद दिता ते आवयक ते आवयक दिवंक जायना जाल्यार you can donate only after a year of your delivery. Madam Sawant, तशेंच हांगा GMCचे डॉक्टर्स आसात आनी उपस्थित आमचे सगळे मांद्र्याचे तरुण तरुण आमचे ब्लड डोनेशन जो कार्यक्रम खऱ्या अर्थान जर पळोवपाक गेल्यार अत्यंत गरजेचो आसा. आमी पळयता की ब्लड डोनेट करा, एक रक्तदान करा म्हणजे सगळ्यांक एक श्रेश्ठ दान म्हणटा तशें. सो त्या दृश्टिकोनान जर पळोवपाक गेल्यार आमी म्हणटा की जशें कोणाचो एक जीव आमी वाचोवंक शकता रक्तदान करून, तसोच एक रिवर्स जर पळोवपाक गेल्यार स्वताकूय एक्चुली बरें तें रक्तदान करा म्हणलें, कारण तेतून जो बेनिफीट जो आसा तो जायत्या दृश्टिकोनान आमकां ताचो बेनिफीट मेळोवंक शकता. आमी पळयता की जेन्ना एक रक्तदान करतात आमी जायते एक डॉक्टर कन्सल्ट घेतात, ते म्हणटात रक्तदान हें करूंकूच जाय, 18 वर्सां ते 60 वर्साच्या भितर एक रक्तदान हें करूपाक जाय, जेणे करून तुजें तें इवन तुजें हार्ट्स बरें उरता, इवन बाकीचे जे जे हेल्थाक जो वेट लॉसूय जाता, खुबशे तुका एक बेनिफीट जावंक शकता. त्या दृश्टिकोनान आयज गेली 4 वर्सां सलग आमचे स्थानीक स्वराज्य संस्था ही आमची स्वराज्य संस्था आनी रोटरी प्रेजिडंट हांगा उपस्थित आसा, तेंच्यांनी एक बरी कामगिरी केल्ली आसा आनी मांद्रे गांवांत हो एक कार्यक्रम गेली 4 वर्सां घडोवन हाडटा. खरेंच एक एक्चुली पळोवपाक गेल्यार एक अभिमानाची गोश्ट आसा आनी असले हे कार्यक्रम हे फुडें अशे जावचे आनी जेणे करून जे आमचे खरेंच कोण गरजूवंत आसात ताका रक्ताची गरज आसता तांकां एक आमचे अशें रक्तदान करून तांकां एक फेसिलिटीज मेळोवंक शकता. आनी खऱ्या अर्थान स्पेशली हांव thanks म्हणटा जो आमचो सुहास गावडे हेंचो एक पळयता गेली 8 दीस तेंचे सामके अथक परिश्रम, तेच्या बरोबर तेंचे जे वांगडी आमचे प्रसाद शाहकर आसात दोतोर, तशेंच आमचे प्रेजिडंट जगन पार्सेकर, तुषार गोवेकर, अंबाजी कोनाडकर आनी जायते आमचे युवा आसात मांद्र्याचे जे एक वेगळीच संकल्पना. तशें आमी जायते प्रोग्राम कार्यक्रम घडोवन हाडटा, ते मागीर क्रिकेट आसूं, कला आसूं, सांस्कृतीक आसूं, हो रक्तदान गांवांत हे जेन्ना आमी घडोवन हाडटा ते खऱ्या अर्थान पळोवपाक गेल्यार एक्चुली it is a पुण्यदान म्हणटा तेका, सगळ्यांत श्रेश्ठ दान आसा. आनी हे खऱ्या अर्थान एक कंटिन्यू उरचें. मांद्रे पंचायती कडच्यान जेन्ना तेन्ना तुमकां मदत आसा, आमी तुमच्या बरोबर सदांच आसा. आनी आयज हांगा म्हाका आपयल्या बद्दल देव बरें करूं म्हणटा आनी देव बरें करूं. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.